अध्यक्षान सांगला मुख्यमंत्री आणि मंत्री तुमच्या बरोबर येतले म्हाका आता द्या म्हणू नका आता ट्रेनिंग बस करचे माझे 2 दीस ट्रेनिंग वयतले सगळे मंत्री आणि मुख्यमंत्री कित्याक भाग्यवान आहा जाणा तुमच्या बरोबर दर्शन घेऊन मेळटले म्हणून आम्ही भाग्यवान आसा फाल्यां आणि परवा 2 दीस रामलल्लाचे भजन प्रवचन सगळे करीत तुम्ही 2 दिसांनी वचपाक जाय आणि 15 तारखे दिसा रामलल्लाचे दर्शन अयोध्येत त्या मंदिरात घेतल्या उपरांत रामाची आरती म्हणा राम प्रवचन म्हणा किंवा रामाचे भजन म्हणा हे सगळ्या जणांनी मेळून करपाक जाय करतले काय ना आमी आतांच हांव वास्को हांगासर आस्था रेल्वे जी अयोध्येक वयता तिचे सुरवात करून आयला आज आतां थंयच्यान मडगांव आनी मडगांवच्यान आतां लास्ट स्टेशन गोंयचें हें थिवी रेल्वे स्टेशन गोंयच्यान 1470 टोटल राम भक्त हे अयोध्येक वयतात 15 तारीख सकाळी 3:30-4 पर्यंत ते पावतले आनी गोंयचे मुख्यमंत्री आमचे सगळे मंत्रिमंडळांतले आमदार मंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचे कांय ऑफिस बेरर हे 15 तारीख थंय पावतले आनी जे राम भक्त आज वयतात तांच्या बरोबर सकाळच्या 11 15 तारीख सगळे जाण दर्शन घेतले आनी तेन्ना हांव तांकां शुभेच्छा दिता आज आमी मुख्यमंत्री थोड्या वेळान हांगा पावतले आनी तांकां गोंयची पयली ट्रेन आस्था ट्रेन ही अयोध्येक धाडटात आमी हाच्या फुडली ट्रेन ही 26 फेब्रुवारीक वयतली आनी त्यामुळे हांव सगळे जे राम भक्त आसात त्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता कारण तांचो प्रवास सुखद आनी बरो जावचो थंयची वेवस्था ही सुखरूप जावं जाय म्हणून आज आमचे कांय कार्यकर्ते हे आज थंय गेल्ले आसात अयोध्येक आनी थंय वयतकच तेंचे दर्शनाची वेवस्था तांची रावपाची वेवस्था आनी एकूण थंयची वेवस्था जी आसा ती करपाक लागून आज गेल्ले आसात.